Hallelujah. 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 जेजू देवाचो पूत, जेजू देव, जेजू स्वर्ग आनी संवसारचो धनी, स्वर्ग सांडून गोरवांच्या गोट्यान ताणें जुल्म घेतलो तेन्ना सर्गीचे सोयरे, सर्गीचे दूत, सर्गीचे बुडवे बेथलेहमान एकठांय जाले. हजारांनी लाखांनी हे आंज बुडवे स्वर्ग सोडून स्वर्ग आनी संवसाराच्या दुनियाचो जुल्म वाखाणूंक आयले. ताणें म्हणलें, महिमा देवा उंच सर्गी आनी शांती सर मनशांक. जेजूच्या जिवितान कशा दुखा मदीं आंज बुडव्यांनी सांगात दिलो. जेजून स्वर्ग सांडलो खरो, पूण सर्गीच्या सोयऱ्यांनी, सर्गीच्या दुतांनी ताका सांडलो ना. जेसुमेच्या मोळ्यान तो वळवळटालो, कश्टवतालो तेन्नाय आंज बुडवे आयले. जेजूक फोंडान घालो आनीक कांय घडणी घडल्यो. हो फोंड उक्तो जालो, भूंय कांपली आनीक राखणे राखूंक आसले सगळे पुलीस सोकलाक शेंवटले. हजारांनी देवदूत जेजूच्या पुनर्जीवनपणाकूय हाजीर जाले. आयज हे वेदीचेर ह्या साद्या उंड्याच्या रुपान किरकोळ उंडो धवो आनी कितें आसा कांयच न्हय अशें म्हणटले जायते जाण आसात. हजारांनी आयजूय बी सर्गीचे दूत हे वेदी भोंवतणी आसात. जेजूक नमस्कार करतात, जेजूक वाखाणटात, जेजूची स्तुती महिमा वंदन बुजोवन करतात. तांची सांगाती सासंगी पडून दुनियाच्या दुनियाक रायच्या रायाक नमान करुया. Hallelujah.
and worship, royal priesthood, come and praise Thee. Holy nation, worship Jesus, our Redeemer. Is precious, King of glory. Hallelujah, hallelujah. एकाच ताळ्या. Hallelujah. आमचे ध्यान बंद का उभारून. Hallelujah, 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 Yeshua, tu दुनियाचं दोन्ही तू राहायचं राय तू माझं देव तू माझं उसवाड तू माझं संतोष तू माझी कुशालकाय तू माझं उद्योग कधी न बसता आर गाणिता वाकंडा माझी खाडीसनी मोहन तुका उभारता हे दोरेका राष्ट्रांचे भुरग्यांचे तरणाट्याचे कुटुंबाचे सांडलेल्याचे बारांचे फुललेचे दुनियाचे दुनिया तुझा आशीर्वाद तुझी कृपा तुझी काकरू तुझी दया तुझी काकरू दया आमचे हृदय आम्ही पातकी दुनिया पातकेची काकूत कर दुनिया आम्ही पातकान सांडलेली दुनिया आमकां पातकान सांडिना काय हालेलुया हालेलुया थँक यू फादर थँक यू जीसस थँक यू होली स्पिरिट फॉर युअर लव your mercy, your grace, your power upon each and everyone. Those who are calling your name above all names. There is only one name, which name will make us free from all the sin. If you make us free, we will be free forever and ever. The name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. आयज तरी तुमची कासां दारून करूं नाकात. आयज तरी तुमची कासां मनांत धारून करूं नाकात. सर्वेश्वराची उतर मानून घेयात. देवाची उतर मानून घेयात आनी तुमची कासां मनां बदलात. सैतानाची वाट सोडून देवसराचे खोटेपण सोडून देवासोशी परतून येयात. देवासोशी परतून येयात. देवा हांव तो पातकी. म्हजी उतरां म्हज्यो कोरण्यो खोट्यो बोगूस म्हाका. बोगूस म्हाका सोम्याची हुस्कूत आसा पातकाची पिडेक हांव घुस्पोला. बोगूस म्हाका सोम्याची हुस्कूत आसा पातकाची पिडे
हांव घुस्पोला हांव बोगशिता दुस्माना हांव बोगशिता शेजाऱ्या हांव बोगशिता घरच्या हांव बोगशिता सगल्या जेजू तुज्याच नांवान हांव बोगशिता दुस्माना हांव बोगशिता शेजाऱ्या हांव बोगशिता घरच्या हांव बोगशिता सगळ्या जेजू तुज्याच नांवान Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ogacheno. Moche misao. Moche कार्य. Moche जिवितान. आमच्या गावांनी हांव वेता थंय पुरवट करप म्हणल्यार देवाची उतर. देवाक सोदप देवाक वळखप देवाची अदीक अनुभवान वाडप आनी अनुभव दुसऱ्यांक दिवप. Book of Hosea chapter 4 verse 6. My people are destroyed because lack of ignorance. म्हजी पोरजीची वाट लागल्या म्हजी पोरजीचें निसंटण जाता म्हजे पोरजीचें घट्टण जाता कित्याक म्हजी पोरजीक म्हजी वळख ना. म्हजे पोरजीचें निसंटण जाता म्हजे पोरजीचें घट्टण जाता म्हजे पोरजीचें निसंटण जावन ती खाला पडटा कित्याक म्हजी पोरजीक म्हजी वळख ना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हणटरी देवाचें उतर अशें तर म्हणटा जाल्यार आमच्यांनी पाद्री वो माद्री वो क्रिस्तांवांच्यांनी कशें म्हूण आमची पोरजीची आमच्या कुटुंबाची आमच्या देशाची आमच्या समुदायाची निसंटणाची वाट दाखोवं येता. आनीक हें नेणारपण हें खोटेपण आमकां ही वाटेन देंवसरची वाटेन व्हरता. जाय जाणांक आजुनूय आमकां समजलें ना. जाय जाणांची खोटेपण ताचें खोटेपण हांव म्हज्या जिवितान घेतां ताचें नेणारपण हांव घेतां आनीक हांव देंवसरची वाट चलता. John chapter 10 verse 10. Thief come to steal, to kill and to destroy. जुवांची शोभतमान दावा विसूर दावी वोळ अशें म्हणटा. चोर येता चोरूंक नाडूंक आनी सगळो इद्वास करूंक. असले कितले खोटे मनीस असले कितले खोटे देंवसरचे एजंट आमच्या भोंवतणी पावलां पावलां कणकणी एक एक घडी भोंवत आसात. व्यथा थंयसर मेळटात आमकां. आनी निसंटण हें घट्टण हें सगळें पाड घालपी
हे सैतानाचे एजंट भोंवत आसात. देखून पयलो पाप साहेब हो आपल्या पत्रान आपले क्रिस्ती पोरची उडगास करता. 1 Peter chapter 5 verse 8, be aware, be vigilant, like a roaring lion. The devil is after you to destroy your soul, your family, your samudaya, your community. देखून पयलो पाप साहेब आमकां उडगास करून म्हणटा 1 Peter पेद्रूची पयली चीट 5वा विसूर 8वी वड अशें सांगता, जागृत रावात, जागृत रावात, चतुर रावात. देवचार तुमचो दुस्मान गरज घालतल्या एका शिवा भशेन तुमकां गिरासूंक, तुमकां तुमचें निसंडण करूंक, तुमचें घट्टण करूंक आनी तुमकां हेमकोणाची, खोटेपणाची आनी सासणाच्या उज्याची वाट तयार करूंक तुमचे भोंवतणी फिरत आसा. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून भावार्थान गोठ रावात आनी सैतानाक हारोयात. देखून भावार्थान गोठ रावात आनी सैतानाक हारोयात. कसो भावात वाडटलो, कशी आमी देवाची ओळख घेवंक पावतले. हांव हे खोट्या बरोबर भोवन, हे निसंडणा बरोबर भोवन, हे देवसरा बरोबर भोवन आनी हे संवसाराच्या कोको मेमे हाचे बरोबर रावोन ना बाबा न्हू, केन्नाच आमकां ही ओळख मेळची ना. देखून बोगोर बोगोर देवाचें उतर वाचप, बोगोर बोगोर देवाचें उतर आयकप, ते देवाचें उतर काळजान मनान जिबेर दवरप, म्हणल्यार तुजो भावार्थ तुवें उकोण करप. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जायते जाण आमी एका कानान आयकता आनी दुसऱ्या कानान सोडलें. आनी देवसा लागून हे देवाचें उतर आमच्या काळजान, आमच्या मनान, आमच्या जिवितान ते रिगोवंक दिना. कित्याक देवसा जाणा हें देवा उतर तर हे लोकांनी आयकलें तांकां ओळख मेळटली, तांकां जाणवाय मेळटली, तांकां सुटका मेळटली आनी तीं आपणाक हारयतलीं. देखून देवचार बोगोर बोगोर देवाचें उतर आमच्या काळजा मनांतलें काडूंक हें म्हाका न्हू. तें आयकून म्हाका कितें मेळटलें? संवसारान ही गिरेस्तकाय, ती गिरेस्तकाय, हेजे फाटल्यान गेल्यार हें, तेजे फाटल्यान गेल्यार तें. देखून तो आमकां बुलयता आनी तो आमकां फुटयता आनी नेणारपणाची आनी खोटेपणाची वाट तो आमकां दाखयता. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कितलीं वर्सां जालीं हे देवा उतर आमी आयकता, आजून ते आमच्या काळजान मनान रिगले ना. कित्याक रिगले ना? थोडी म्हाका 50 जालीं, म्हाका 60 जालीं, म्हाका 70 जालीं, आजून हें देवा उतर म्हज्या काळजान मनान रिगले ना. कित्याक तें म्हाका रिगोवंक देवचार दिना. आयज हें देवा उतर नको जावन बाबा, कितले देश, कितलीं मनशां, कितले पाद्रे आनी माद्री कडेन हेम कोणाची वाट आमी दवरल्या. देखून आयज देव कोणतो नको, देव कोणतो नको. अशींच एमावसाचे वाटेर घडलें. दोग सीस, एकटो क्लेफास आनी दुसरो ही वाट चलताले. जड वाट ती, दुखाची वाट ती, बरवसो नासली वाट ती. आनी थंयसर अशे वेळार जेजू देवाचें उतर परगट्टा आनी तांची मनां उजवाडायता, तांची काळजां उलपायता. बावणो देवा उतर बरें करून आयकुशी मन बदलता. काळजांतलो मेळ, जिवितांतलें खटेपण आनी जिविताची वांकडी तिकडी पावलां निरसावंक पावतात. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बोगोर बोगोर सांगता तुज्या जिवितान काळोख आयला, खोटेपण आयला, खोटे मनीस आयल्यात. देवचार संवसार तुका वाट दाखयता, ती हेम कोणाची वाट? देवाचें उतर वाच, देवाचें उतर वाच. हे पावलाक, हे जिविताक, हे आमच्या काळजाक उजवाड हाडटलें, सवस्काय हाडटलें.
Book of Psalm 119 verse 105. Your word is lamp for my path. तुझे उतर मोशा पावला उबारलेलो दिवो. आयज कितल्यांनी देवा उतर बंद केले. देवा उतर आयकूंक कान बंद केले. देवा उतराक तांचे काळीज आनी मन धारून केले. देखून आयजूय बी जाय जाणा आमी काळोखाच्या भिन्न काळोखाच्या रातींनी काळोखान दोळे आसून कुड्डी, कान आसून बेरी, तोंड आसून जीभ आसून मोनी आनी जीव आसून मेल्ल्या मडी कशी ह्या काळोखान चलता. पावणू हें देवा उतर आयज आयकूंक, हें देवा उतर नियाळूंक आमकां उलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. देवा उतर म्हज्या जिवितान कितें करता? कित्याक हें देवा उतर म्हाका जाय? कितें तें म्हज्या जिवितान हाडटलें? ही खबर Book of Jeremiah chapter 5 verse 14. देवा उतर म्हज्या जिवितान, देवा उतर म्हज्या घरान, देवा उतर म्हाका कित्याक जाय? Book of Jeremiah chapter 5 verse 14 अशें म्हणटा. म्हजे वाडले म्हणत, हे पासत ते पासत सर्वेस्वर सरशक्तिवन देव. हे पासत ते पासत सर्वेस्वर सरशक्तिवन देव अशें म्हणटा. अशें ती उलयल्यान देखून म्हजी उतरां तुज्या तोंडान हांव उज्या सारकी करतलो. अशें ती उलयल्यान देखून म्हजी उतरां तुज्या तोंडान हांव उज्या सारकी करतलो. आनी हे पोरचेचो जोडो करतलो. आनी हो उजो तिका उलपायतलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. देवा उतर एक उजो. देवा उतर इतलें पदवीदार तो उजो जिवीत दिवपाक उपकारता. एक गरमी गरजेची. हांव नको आदी जाय ती शीं पडटाली. दोन भाशेनी लोक मरता. गरमी वाडल्यार लोक मरता आनी शीं वाडल्यार मरता. शिंयानूय मनीस मरता, गरमेनूय मरता. पावणू जंय शीं वाडटा थंय गरमेची गरज. पावणू जाय ते जाणांक आमचे मदीं ही शीं वाडल्या, बेसारबाय वाडल्या. देवा उतराची वळख नेणारपण उदीक वाडलां. देखून हें देवा उतर आमच्या मनान, आमचें मन मेलां शियान. आमचें काळीज हे शियान थंड जालां. देखून देवा उतर आमकां गरमी हाडटा आनी आमकां तें साल्वार करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. जाय जाणां हें देवा उतर अशें काजन ढाप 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 ते पडटा. आनी जी कोण ते मानून घेतात थंयसर नवसणी येता. हे दोगूय शिसांनी हें देवा उतर मानून घेतलें. दोगूय शिसांनी क्लेफास आनी सांगातेन मानून घेतलें. आनी तांकां तें आनीक आयकूनशें दिसलें. आनीक देवा उतर म्हाका आयकूंक जाय,
आनीक देवा उतर म्हाका शिकोवंक जाय, आनीक देवा उतराचेर म्हाका नियाळ करूंक जाय देखून ताणें जेजूक प्रार्थना केलें, सायबा आमचे शी राव, आमचे शी राव, आमकां आनी मातशें शिकय, आनीक देवा उतर शिकय, आनीक देवा उतर आमकां आयकूंक जाय, कित्याक आमी ताणेल्यान, आमी भुकेल्यान. Matthew chapter 4 verse 4, man doesn't bread alone, but each word that comes from mouth of God gives us life. मनीस उंड्यास वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. देखून आमची शी राव आनी आमकां आनीक हें देवाचें उतर जाय अशी ताणें तांचे लागीं मागलें. बाबणो हो दोतोर वो कार्पेंटर मोट्टेल घेता आनी धडयता आनी नाका तें काडटा, तशी देवा उतर एक उजो. आनीक आमच्या जिवितान हो उजो आनी मोट्टे जावन तो आमचे भितर नाका तें खोटेपण काडून आमकां नितळ करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. उतुनी खबर जेरमाया चॅप्टर 23 वर्स 29 बरें कोणी देवा उतर आमी आयकुया. म्हजें उतर उज्या सारकें न्हय काय, म्हजें उतर उज्या सारकें न्हय काय, उलयता तो सर्वेस्पूर, खडपां पर्यंत फोडूंक उडयता तसलो तुतयो म्हजें उतर न्हय काय. खडपां पर्यंत फोडून उडयता तसलो तुतयो म्हजें उतर न्हय काय. भावनो भयणीनो, केदें वायट मनीस जावं, केदो खोटो जावं, केदें अरीश आमच्या जिवितान येवं, देवा उतर आमची जिवीत बदलता. जेजू म्हणलें कितले घये तुमी, कितले पिसाट तुमी, कितें माती गबर तुमच्या काळजान मनान भरलेली आसा, कित्याक म्हूण सजमनात तुमी. मागीर तांची ही माती गबर, तांचें घयेपण, तांचें पिशेपण, तांचें नेणारपण ताणें काडलें आनी तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले, दोळे उक्ते जाले. काळीज ताणें देवाक उक्ते केले आनी ते देवाक ओळखूंक पावले. मोगाचे न्हू, जायती पावटी आमकां हें देवा उतर आमच्या काळजान मनान वचना, थंय रावना, कित्याक सगळे कांटे खुटे माते गोबर अनभक्त सगळें आमच्या काळजान मनान आमी भरून दवरलां. थंय तें भितर वचूंक शकना, थंय तें किल्लोवंक शकना. ते खोडपार पडलेली जमनी सारकी, तें मातशें किल्लोलें आनी वत येतूच तें सुकोन गेलें. तें कांट्यांनी पडलेले जमनी सारकी, थंय कांट्यांनी ताका दामून चिपून थंयच मारून उडयलें. असलें मन आनी असलें काळीज वाटेर पडलेल्या बियां सारकें. वेता आसतना कायतान तोमास बसत्या मारिया पेरपेत सगळीं मेळ्ळीं आनी सगळ्यांनी वेता आसतना व्हेलें आनी तुका विंगडें आनी खडपी आनी कांय रोज नासल्या भाशेन केलें. अशें घडी तुज्या आनी म्हज्या जिवितान घडूं येता. देखून हें घुयेपण सोड आनी देवा उतर मानून घेवंक. देवा हांव कितें करूं, तुजें उतर खंय म्हाका लागता तें हांव मानून घेवंक तयार आसा. आनी हें पिसाड, हें नशेपण, हें खोटेपण सोडूंक तुज्या उतरान हांव चलूंक तयार आसा.
Open your heart and your soul to God. काळीस आनी तुजें मन देवाक उक्तें कर आनी देवा उतर भितर वचूं दी आनी देवा खंय सर तें रिवंक जाय थंय सर तूं म्हाका रेगय तें केल्लोय आनी तूं म्हाका वाट दाखय. थोडो वेळ आमचे दोळे बंद करुया आनी देवा उतर मानून घेवया. उतरा मोदे उतर जिवे देवा तुज्या पुस्तकांतले मेल्या काळजाक जागोयचेले नव्या जिवान तें बुडचेले. उतरा मोदे उतर जिवे देवा तुज्या पुस्तकांतले मेल्ल्या काळजाक जागोयचेले नव्या जिवान तें बुडचेले. उलोय सोम्या तुज्या उतरा जिवंक दी म्हाका सगळें व्हडल्यान. उलोय सोम्या तुज्या उतरा जिवंक दी म्हाका. पुस्तकांतल्या पाना पोंदा देवा उतर तुजें मेळ्ळें ताणें लोलो जीव म्हजो रोकडोच बरोवन आयलो. पुस्तकांतल्या पाना पोंदा देवा उतर तुजें मेळ्ळें ताणें लोलो जीव म्हजो रोकडोच बरोवन आयलो. उलोय सोम्या तुज्या उतरा जिवंक दी म्हाका. उलोय सोम्या तुज्या उतरा जिवंक दी म्हाका. पुस्तकांतली उतरां पुंजाय देवा म्हज्या तुकाच भेटलो. निर्शेलो जीव म्हजो एकाच स्वाराक सावोर जालो. पुस्तकांतली उतरां पुंजाय देवा म्हज्या तुकाच भेटलो. निर्शेलो जीव म्हजो एकाच स्वाराक सावोर जालो. उलोय सोम्या तुज्या उतरा जिवंक दी म्हाका. सगळ्यांनी पडवडल्यान बाबातान. उलोय सोम्या तुज्या उतरा जिवंक दी म्हाका. घडटा जाल्यार ह्या वेळार थोडो वेळ तिमेर रावया.
सगळी आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. ते सेवावतर अशें म्हणटा, मागात तुमी घेतल्यात, सोदात तुमकां मेळटलें, दारार मारात दार उगडटलें. Matthew chapter 7 verse 7. बागेवन जाकोब अशें म्हणटा, तुमचे लागीं ना, तुमचे लागीं ना, कित्याक तुमी मागले ना. तुजे लागीं ना, म्हजे लागीं ना, ताचे लागीं ना, कित्याक ताणें मागलें ना, तुवें मागलें ना, हांवें मागलें ना. संवसाराची शांती खातीर मागुया. सुमार 200 राष्ट्रां आसात, देश आसात, त्या देशांनी शांती, तर देश कारभार चलयतल्या फुडाऱ्यांक शांती, पवित्र सभे खातीर मागुया, पाद्री माद्री खातीर मागुया. देवा उतर परगट्टल्यांक आयज कितले सुमाळो, देवा उतर परगट्टल्यांक कितले जाणां फातरायतात, देवा उतर परगट्टल्यांक कितली नांव पिड्यार करता. ही देवाची खुशी, आनी देव म्हजे बरोबर आसा ही देवाची बासावणी मानून घेवंक मागुया. सर आमच्या पिडेवंतां खातीर मागुया, मोनाची कुडीची ओतम्याची पिडे खातीर मागुया. जायत जाणांची ब्रेन ट्युमर, कॅन्सर, हाय डायबिटीज सगळी कोसवतल्या, हे तुजे पोरजेची काकूत कर दुनिया. कुसव्यान असल्या भुरग्यांक बाळकां खातीर मागुया. कुसव्यानी आसात ती भुरग्यांची कुसवे पवित्र करूनात त्या कुसव्यां खातीर मागुया. आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक खोटेपणाची वाट सोडून जिविताची वाट धरूंक आशिर्वाद मागुया. राग द्वेष आसा थंय बोगसणे मोग शांती सहजकाय एकवट शांती समाधानाची देणी आमची रोतय दुनिया म्हणून मागुया. आमचे मदें असलें खोटेपण, आमचे मदें असलें नेणारपण, आमचे मदें असलें गर्व आनी आपलेपण आमकां फटयता, देवसाच्या वाटांनी बुलयता. ती वाटो ते खोटेपण ओळखून घेवंक स्वताची उजवाडाची नितीची वाट टाकूंक आशिर्वाद मागुया. पुलिसां खातीर मागुया, आदवोगादां खातीर मागुया, दोतोरां खातीर मागुया, कॉन्ट्रॅक्टर आसात तांचे खातीर मागुया, पाडकार आसात, नुस्तेकार आसात, बोटीची वावर करतात, परदेसान आसात, इंजिनियर आसात, तांचेय खातीर मागुया. आनी सगळी मागणी एकठांय करून आमचे काळीस आनी मोन आमचो वावर आयले लोक संस्कार घेतले आसात, बातीन घेतली आसात, जल्मले आसात, तांचे घरान दूख आसा, मरण आसा, ऑपरेशन आसात, ते सगळे आमच्या पुरचेक भाव भयणांक देवाक उबार म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय समका येवं, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमची चुकल्यां बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.